दांबू बांदता, खंयचे वखद लागना, जिवाच्या आशा सोडले बरी जाता, कितें जाता म्हूण कळना. हल्या स्थितीर कंगाल जावन, कठीण कंगाल जावन, कठीण बेजार जावन, कठीण देदेस्प्रार जावन सोम्याक आमी उलो मारला जावं पुरो. आज तांचीं भोगणां आमचींय जावन दीत. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळें मातसो मागोवंक हांगासर आसा, सगळें मातसो थोड्यांक जावं पुरो व्हेंटिलेटर आसात, तांकां तोंडान मागणें उसारूंक जायना. थोडे मांद्रेर आसात, तांकां मागणें करूंक जायना जावंक पुरो, पूण ती मागण्यांक सांगाता मेळ्ळ्या जावंक पुरो. समेस्तां पासत आमी मागती आसा, सर पिडेस्तां पासत, सर कश्ट जाल्ल्या पासत, सर्व कठीण तरान अडचणीन सांपडल्या पासत, देजप्रास जाल्ल्या पासत, म्हाका कोणी ना म्हणल्या पासत, हर एकल्या पासत, सलवणे बली जाल्ल्या पासत, समेस्तां पासत आमी मागो हांगासर आसा. आमच्या सांगात आसच्या सोम्याक सर्वांचे नांवी काळजान मनान सक्तीन आमी नमन करया. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धनिया. ह्या आमच्या सोम्याक सगळ्या काळजान मनान सक्तीन सर्व समर्पण ताच्या पांया तळा आमी मागता आसतना खंडीत जावन आज वरती अजाप आमच्या मदें घडटलीं. कित्याक एकलोसो स्वामी, एकलोसो धनी, तो एकलोसो सर्व आनी सर्वस्व. थंयसर ते आमच्या सोम्यान जेरेमिया प्रवाद ह्या वस्वर 32:24 वळ सांगिल्लें आसा, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडलो देव, म्हाका कितें असाध्य. म्हणया, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडलो देव, म्हाका कितें असाध्य. म्हणया, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडलो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडलो देव, म्हाका कितें असाध्य. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडलो देव, म्हाका कितें असाध्य. बा भयणीनो, देवा अशें जालें कितेंच ना. ताचे पातयेनी दोन आमी आज हांगासर आयल्या, ताचे थीर पातयेनी आमी दवरया. ताका पातयेवन ताचे संपूर्ण भरोसो दवर, ताचे संपूर्ण भावार्थ दवर आमी म्हणया, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां. संपूर्ण भावार्थ दवर, जेजू मोगाळा, संपूर्ण भरोसो दवर न्हू, तुजेर हांव सगळें ताच्या पांया तळा दवर, सगळे हुस्के, सगळी बेजाराय, सगळी कंत, सगळी पिडा शिडा, सगळ्यां देदेस्प्रार्पण, समस्या, प्रॉब्लेम्स ताच्या पांया तळा समर्पण, ताचेरच पातयेया. हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तूं म्हजो इश्ट मोगाचो, इश्ट मोगाचो, हर एक गरजेन म्हाका पावसो, हर एक गरजेन म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट मोगाचो, हर एक गरजेन, हर एक गरजेन म्हाका पावसो, म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांचें मोडा म्हजेर आयल्या वेळार, तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. भयणीनो, आमी सगळीं पातकी जेजूच्या ह्या सांगातपणा आजारपणान आज आमकां भोगता की ना ना हांव जेजू लागीं येवंक फावो न्हय, हांवें हें पातकी, म्हाका तो बक्षिता गी, म्हजी पातकां आसल्यार म्हाका मागोवंक जाता गी, म्हजी पातकां आसल्यार म्हाका कृपा मेळात गी, अशें म्हणूंक पुरो. सुरेश देवान इजा ह्या प्रवादी थंय सांगिल्लें आसा न्ही, म्हज्या आनी तुमच्या मदें एक व्हडली आडखळ आसा, म्हाका तुमकां बरें करूंक जाय. तुमचे गाय पळोवन म्हजे हात कांय मोटवे जावनात, ह्या म्हजे दोळे कांय बंद जावनात, कुडो जावंक ना, ह्या तुमचे कळवळे वळवळे आयकनासें म्हजे कान केप्पे जावंक नात, पूण तुमचे पाताक, तुमचे पाताक वळखया. ते एक आडखळ जाला आमच्या देवा मदें संबंद. जेजून आमकां तो संबंद हाडून दिला. जेजू वरवीं आमी जेजूचे देवा बापाचे लागीं येवंक शकता. तें जेजू मारिफात सगळीं आमची पातकां ताणें कुर्सार बक्षिल्लीं ती आज परत तो आमी पातकांनी दूख धरतना तीर काळजान, तीर मनान, तीर दूख धरून पाश्चाताप पावोवन आमी पातां करना म्हणल्यार त्या द्रढ निचेवान आमी वळखताना तो आमकां बक्षिता. आनी मागीर जाता इतल्या वग्गी केदळ आमकां कुमसारां मेळटात त्या वेळार ही सुटां कुमसार जालें जाल्यार खंडीत जावन संपूर्ण बॉक्सांनी आमकां मेळटलेंच. आज सोमयेच्या लागीं आसून एक घडी बरें पातकांची आमी दूख धरया. सोमिया काकुळट आमची कर, सोमिया काकुळट आमची कर. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, हांवें हांवें आदारलेली आदारलेली सगळीं पातकां सगळीं पातकां बक्षी जेजू, बक्षी जेजू, म्हज्या पातका वरवीं, म्हज्या पातका वरवीं तुज्या कुर्साच्या मरणाक तुज्या कुर्साच्या हांव कारण जालो, हांव कारण जालो, ताचे वरवीं सड, ताच्या वरवीं सड, तुजो इतलो वर्तो मोग, तुजो इतलो वर्तो मोग हांवें नेगार केलो, हांवें नेगार केलो, इनकार केलो, इनकार केलो. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी, तुज्या कृपेन, तुज्या कृपेन, आनी मुखार पाताक करिना म्हूण, आनी मुखार पाताक करिना म्हूण, आनी म्हज्या पातकांचे, आनी म्हज्या पातकांचे समय समय पयस करतलो म्हणून, पयस करतलो म्हूण तीर निचो करता, तीर निचो करता. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, तुज्या कुर्साच्या मरणाच्या मरणाच्या पाशावाच्या पाशावाच्या पुण्या फळां मारिफात, पुण्या फळां मारिफात म्हजी काकुळट कर, म्हजी काकुळट कर, म्हजी काकुळट कर, म्हजी काकुळट कर, म्हजी पातकां काकुळट कर, म्हज्या पातकांची काकुळट कर. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, वगळाप जेजू, वगळाप जेजू, महिमा जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, वंदन जेजू. पळया सोमिया जेजू आज आमच्या मुखार आसा. ताचे पातयेनी दवरली जाल्यार आमी आनी जालें प्रेजन ना सोलवालो म्हणूंक जायना. देवाक तुमचे कडेन पुरो जावंक ना, देवान तुमकां आनी प्रयोजन ना म्हूण आनी सोडूंक ना, ताणें तुजो सांगात सोडूंक ना. सुर्याक पळय, सूर्य सदांच अस्तमता, सदांच उदेता, ताका पुरो जालाय. तर ससनाचो सूर्य सुर्याचो तो रसणारच तो, तर त्या देवा पुरो जाला गे. मोगाचो सूर्य तो, काकुळत्यो सागोर तो, ताका आमच्या लागीं पुरो जाला गे. तो सदांच आमची पाट सोडिना. बाबा भयणी भिये नाका, धैर्य सांडी नाका, निराशे जायनाका, प्रेत रावय नाका आनी जालें म्हणा नाका. कामांत तुज्या निराशी जालाय गे, बिजनेसांत सलवालाय गे, काजारी बांदांत फूट येवन निराशी जालाय गे, भुरग्याचें देणें ना म्हूण निराशी जालाय गे, म्हज्या न्हिदेक वखद ना, न्हीदच पडना म्हूण रावलाय गे निराशी जावन, म्हजे पिडेक वखद ना म्हूण निराशी जावन बसलाय गे, मोगाचें तरली म्हाका कोण ना म्हूण निराशी जालाय गे, केल्ल्या कृशेतावन भायर कितेंय वृत्तेंत नश्टा वळख जावन निराशी जालाय गे. इश्टांनी सांगलें, मोगाच्यान विश्वासघात केलो, नांव पाड केलें, म्हज्या गुटाच्यो करण्यो तांणी पब्लीक केल्यो, फायज केली, अशें म्हणून जियेवचें नाका म्हूण बगलां गे. भिये नाका, कंगल जायनाका, don't quit, सोडी नाका. Quitters never win, winners never quit. जेजू सांगता तूं जैत येवन जाताय, तूं सरलेले ते केदींच जैत येवन जायना. तुज्या जिवितांत कितें वरती जैतान दिवंक असली स्थिती तुज्या जिवितांत आयल्या जावंक पुरो. भिये नाका. God has not given up on you. भिये नाका. विक्टर फ्रँकल म्हणलो तो नावार्दीक तत्वज्ञानी, तो थंयसर केदळा पळय नाझींच्या त्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत फकत बरवशान तो जीव उरलो आनी तो म्हणालो, if you have a why to live you will live anyhow. जर तर तुका जियोंक कित्याक म्हूण गोत्ता आसा जाल्यार तूं कसोय जियेताय. आज आमी जेजू खातीर जिये जाय, ताचे सांगात आसोंक जिये जाय. खंडीत जावन आमी पाटी पळोवचें नाका, देवाचे दृश्टीन पळया, अर्द्यार पयन रावोवचें नाका, अर्द्यार पयन रावोवचें नाका. पळया कितें उतरां आसात पवित्र पुस्तकांत आनी मुखार खंयचेंय करूं म्हाका जावचें ना म्हूण हांव सांगिचो ना म्हूण सांगा सोमयाक आज. कित्याक पवित्र पुस्तकाचें उतर फिलिप्पीकारां बरयल्ल्या पत्रान हांव सो 4:13 वळ अशें सांगता, म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती करूंक हांव शकता. म्हणया, म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता. परतून, म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता. परतून, म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता. परतून, म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती हांव करूंक शकता. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, एकलो नावार्दी कलाकार असलो आर्टिस्ट ताजे अंत लागीं आसा म्हूण जाणा जावन ताणें ताच्या एका शिसाक आपयलें, मोगाय शिसाक, पातयेनीच्या शिसाक आपयलें. पळय तुजेर म्हाका पातयेनी आसा, म्हजें आनी आखेर जाता, म्हजें आखेर जाता अशें म्हाका भोगता, देखून म्हजें अर्दें आसचें काम, अर्दें आसच्यो कलाकृत्यो सगळ्यो तुवें सोंपून करी जाय, म्हजें वर्तें काम तुवें मुखार सून व्हरा जाय. शीत सगळो भियोवन गेलो, कंगाल जालो. पयले सुवातेर धणी ताका सांडटा म्हणून पातयेचो विश्वासी धणी तासो, दुसऱ्या सुवातेर ताचें सगळें हें इतलें नावार्दीक बिजनेस, इतलें नावार्दीक कलाकृत्यो हर एक हाच्या हातान घालता आनी अर्दें आसलें सोंपून करी जाय. कलाकार हो शीस कलाकार आसा, भियेता. कलाकार सांगता, बाबा तुजेर म्हाका पातयेनी आसा, I am confident on you. तेदळा शीस म्हणालो, धणया हांवें नीज जावन हें मुंदारून व्हरचे तर म्हजे हात तुज्या हातार दवरूंक सोड, म्हजे पांय तुज्या पांयांच्या तळव्यांचेर दवरूंक सोड, म्हजे दोळे तुज्या दोळ्यांचेर दवरूंक सोड, म्हजी तकली तुज्या हरद्यार तेंकूंक सोड. अशें हांवें तुज्या काळजान, तुज्या काळजान, तुज्या मनान, तुज्या चिन्नान, तुज्या दृश्टीन सकडांक तुजें तें एकवटून एक जावन आसल्यार हांव तुजें मिसांव खंडीत जावं मुंद आसूंक शकतलो. जेजू म्हणटा, आज हांव दाखवाल तुमी फांटे. आमी जेजू बरी आमच्या जिणेची मिसां मुंदारूंक आसा ते मुखार सून व्हरीचे तर आमचे काय जीव दिल्ल्या जेजू सोमया लागीं आमी एकवटान रावंक आसा. त्या सोमयान आमकां कितलें बरेंपण गेलां, तें बरेंपण आमी खंडीत जावं उडासा काडी जाय. अर्घां दिवचें ती एक मागणें, जर तर बरें केल्लें आमी जर तर सांगूंक शकता तर जाल्यार खंडीत जावन आमी सोम्याच्या लागींच आसा. तर आयच्या ह्या दिसा आमी सोम्याचो उपकार बावुडया, ताणें केल्ल्या सर बरेपणाक ताका आमी अर्घां दिवया, ताची आमी स्तुती करया, गीत गावन स्तुती करया म्हणून गीत आमी गावया. तुका सोमया जेजू, होगळाप जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू, महिमा जेजू, अर्घां जेजू, अर्घां जेजू, वंदन जेजू, जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सात जाल्यार ताळयो पेटून आमी गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, alleluia गावन हरसिया करून ताची स्तुती. परतून गावया, सगळें बरेंपण उडा गीत साडया. गावन स्तुती ताणें केलें आत्मीक करया बरेंपण, जेजूच्या ताणें माना केलें सैमीक बरेंपण, खातीर, ताणें दिल्लें alleluia मतीचें समाधान, गावन काळजाचो हरसिया संतोश, करून जिवितांत तिरासान, ताची स्तुती. जिविताचो बरोसो तो जाल्लो. गावया, गावया, गावया स्तुती गावया, गावया, गावया. ताचें तें एक जावं, थंय तें एक जावं. पळया जेजूनय ध्यान केलें, मागलें, बापा संग एक कोटान तो रावलो, संपूर्ण बापाची खुशी ताणें केली. आमी अशें बापाची खुशी केली तर आमी तशें करूंक शकता. पयलें आमी मागणें गरज. क्रिस्ती जिणेचो भोव प्रामुख्य भाग म्हणयेत. एम एस पाद्र्यापांचो तो स्थापक म्हणादीक पीटर तो सांगता, मागणें नासतना सेवा मोरनाटची सेवा जातली, मागण्या संगी सेवा जीव दिवची सेवा जाता. मोगाच्या भयणीन भावान भयणीनो आमी मस्त काम करता, वावर करता, पूण तातूंत सोम्या ती पातयेनी आसून तें केल्लें जाल्यार तातूंत कितलें बरेंपण जातालें, जीव वाळतो आसलो. मागण्या वरवीं देवा थंय आमचे हात, आमचे दोळे, आमची मत सगळी ताचें तें एक व्हरता, सगळें ताचें तें खोजोवंक आमी शकता. पळया ताची खुशी आमी करूंक आयल्या. म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं म्हणून जेजून म्हळें. तर आज आमची मत, आमचें मन, आमचे दोळे, आमचें कान सगळें ताचेर खंयसय पडलां. फकत मागणी केल्या पावना. देवाचे खुशयेचेर कालतीमान घाली जाय. देवाचे योजना बरी आमचें काम जायना तर यशस्वी म्हणूंक तें जायना. देवाच्या योजनाक आमी सही घाली जायच. आडखळ कितेंय आसल्यार जैत व्हरूंक आमी शकता. कॅन्टरबरीचो सांत आगोस्तीन ताका पाप साहेबान व्हरते मिसांव दिलें इंग्लंड कन्वर्टर करूंक. 5व्या शतमान निमाणे 16व्या शतमानाची सुरवेल ती ताका 30 याजाक दिलें, सांगाता वचोंक, वच इंग्लंड कन्वर्टर करा. इंग्लंडांत आसलो एक राय, ते अक्रिस्तांव आनी कठीण हिंसा दितले, क्रिस्तांव धर्माक भितर रिगोवन सोडिनातले तसले. सांत आगोस्तीन पळोवन ताणें सांगलें, ताचे विशीं ताणें आयकल्लें, भाग्यवंत मनीस म्हणून त्या रायान आयकल्लें, तुवें सुवार्थ परगट करयेत पूण कोणाक आपडूंक ना, कन्वर्ट करूंक ना. पूण रायत आयकलो आनी सगळोच कन्वर्ट जालो. पूण जाणान गे तुमी एक पटी हें पयन ताणें केल्लें थंय इंग्लंडा भितर गोंक ह्या त्याग जाणां पाद्र्या 30 जाण पाद्र्यापाणी सोडलें ना. सांगता गेल्या पाद्र्यापाणी तारू देगेक लावंक सोडलें ना. कित्याक मोरना बेन तें पाटया पाटया आमी मोरतले, ते सगळे थंयसर सैनीक परत रावल्यात, थंयसर आमकां ते लागाड काडटले म्हणून पाटीन आयले. पाप साहेब म्हणालो, भिये नाका, भिये नाका, जेजू तुमकां धाडटा, जेजू तुमकां धाडटा, अर्द्या सोडनाकात. ते गेले. इंग्लंडाचो क्रिस्तांव रायच क्रिस्तांव जालो, कानवडतर जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो रोमागारा वयलें पत्र कितें म्हणटा, आवाज 16 8:30 आणि 7 वळ, सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटले. हांव म्हणया, सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटले. हांव सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटले. हांव पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, आडखळींक आमी भियोवचें नाका, आडखळींक आमी भियोवचें नाका. गीत वयर रुपता, खावळ्याक मोसोर जालो तो गीत आपणाक उपाद करता आनी कितें गीत आसूं नजो म्हणून कावळो गेलो, गिदाय पाटयेर बसलो आनी गिदाच्या गोमटेकच बोंसावंक लागलो. पूण गिदान केर केलें ना. गीत वयर रुपलो, वयर रुपलो, वयर रुपलो. गिदान कावळ्याक केर करूंक ना. गिदान आपणा देवान दिलें कितें देणें उपचें तें वापरलें आनी तो उबलो, तो वयर वयर उबलो. वयर वयर उपतना कावळ्याक ऑक्सिजन पावलें ना, कावळो सत्त निसरून सकयल पडलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सोम्याचे दिश्ट दवरून, सोम्याचे पातयेनी दवरून आमी धैर्यान मुखार वचोन जाल्यार कसले आडखळी आसल्यार, कसले विरोधपण आसल्यार, कसले पिडासिडा आसल्यार, कसल्यो सोलवणी आसल्यार, कितें आसल्यार आमी धैर्यान वयर वयतले हांव. आनी त्यो आडखळी आनी सगळें कितें कश्ट, सगळ्यो सोलवण्यो आपशेच निसरून सकयल पडटल्यो, आपत्योच निसरून सकयल पडटल्यो. जेजू म्हणटा, म्हजें तें एक वटान रावा, तेन्ना तुमी फळ दितल्यात. तर सोमयेत एक वटान रावया, निमाण्या जेवणार जुवावन तकली तेंकिल्ले बरी आमची तकली सोम्याच्या हरद्या तेंकूंक आमी सदांच तयार जावया. मागण्यांची तकली आमी तेंकया. जेजून बापाची खुशी सोदून काडले बरी आमी बापाची खुशी सोदून काडया. जेजून बापाची काळजाची उडी मागण्या समजाले बरी आमी बापाची खुशी जेजूची खुशी कितें समजून प्रयत्न करया. जेजूक जेजूक ही अर्द्या सोडया म्हूण जाल्लें, पूण जेशी म्हणी कितें म्हळें, बाबा तुजी खुशी जावं, बाबा तुजी खुशी जावं. पळय आमी आज सगळे आमचे कश्ट, सगळे आमचे समस्ये, सगळे आमचे सोलवण्यो त्यात बापा समर्पण आमी सोम्याक समर्पण आज आमी म्हणूंक आयतें जावया. सगळो आमी जेजू सगळो जेजूक समर्पिता तें बोवापूर बाय खांतार आमी धैर्यान आतां म्हणया. सकाळ म्हणल्यार जेजू हांगासर आसा, तुमच्या सांगाताय तो आसा, तुमच्या लागीं तो आसा. ताचें तें मत केंद्रीकरण सगळें समर्पिया. तुमचे कश्ट, पिडा शिडा, समस्या हर एक ताका समर्पिया. सगळोच जेजूक समर्पिता, कुशीन सर हांव ओपसिता, सदांच मोगान ताचेर पातयेवन ताचे थंय हांव जियेता. सर्व समर्पिया, सर्व सावन दिता, सर्व सावन दिता. सगळोच म्हाका सुरेश परा, सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजूक समर्पिता, ताच्या पांयांक सर पडता, लौकीक कुशालाय सर सांडता, काणगे सोम्या म्हाका. सगळो समर्पण, सगळ्यो वटण्यो, सगळ्यो पातकी वटण्यो, सगळ्यो लौकीक कुशालायो, सगळे आमचे सोलवण्यो, निराशपणाची भोगणां सगळ जेजू पांयां तळा दिवन, जेजूच्या पांयां तळा दिवन समर्पिया. जेजू पांयां तळा समर्पण मानया. जेजूक संपूर्ण समर्पिया, संपूर्ण समर्पण. हांव समर्पी. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू हांव समर्पिता सोम्या, म्हाका समर्पिता सोम्या. म्हजी चिन्नां, म्हजी भोगणां सोम्या, म्हज्या काळजाची उडयो सोम्या, म्हजी योजना सोम्या, म्हजी सोलवण्यो सोम्या, म्हजी कंदूक सोम्या, म्हजें तें आसा कितें कळवळे वळवळे हर एक तुज्या पांयां समर्पिता जेजू. तुजें हांव कितेंच करूंक शकना सोम्या, तुज्यान कितेंच करूंक शकना. तूं दाखवालां फांटे सोम्या, तूं दाखवालां फांट्यो सोम्या. तुजें तें एक वटून रावल्यार मातयें जाता, देखून सगळें तुजें तें उबारता, तुज्या कुर्साक उबारता सोम्या, तुज्या बोप साक्रामेंताक समर्पण, तुज्या बोप साक्रामेंताक समर्पण मागता सोम्या. जेजू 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 तुका हांव समर्पिता. तुज्या कुर्सा जायत तो जागो आसा म्हणून सांगपे तूं सांगिल्लें आसा सोम्या. जेजू जेजू तुजें सगळें तुजें कुर्सार वावयलाय, तुजें सगळें तुजें कुर्सार वावयलाय. सगळें म्हणजे कश्ट, सगळें म्हणजे पिडा शिडा, सगळें म्हणजे सोलवण्यो, सगळें म्हणजे अडचण्यो, सगळें जेजू तुका हांव समर्पिता. जेजू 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 तुका समर्पिता सोम्या, तुका समर्पिता. जेजू समर्पिया, समर्पिया. तुमचे लागीं दवर नाका, तुमकां तें वळोवंक जायना. ती पिडा शिडा, ते कश्ट, ते समस्ये, टेन्शन, सगळे प्रॉब्लम्स खंयचे तुमकां वळोवंक जायना. जेजू समर्पिया, जेजू समर्पिया, जेजूच्या हातान समर्पिया. जेजू ते वावयता, जेजू ते वावयता, जेजू ते वावयता, जेजू ते वावयता, जेजू ते वावयता. सर्व सावन दिता, सर्व सावन दिता. सगळोच म्हाका सोडून दारा, सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, मोगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजून जेसिमानी म्हणलीं उतरां, बापा तुजी खुशी जावं म्हणया, बापा तुजी खुशी जावं. न्हय म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जावं, न्हय म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जावं, न्हय म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जावं, न्हय म्हजी खुशी. पळया सांपाल रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रान आवाज स्वर 8:30 आनी 1 वळ सांगता, जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमच्या पाक्षेन आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचे हे सगळे पिढी आसले आमचे विरोध रावतल्यो की, आमचे सोलून आमचे विरोध रावतल्यो की, आमचे विरोध आमचे विरोध रावतले की, आमचे अडचणींचे विरोध रावतले की, प्रॉब्लेम आमचे विरोध रावतले की, आमचे सगळें टेन्शन विरोध रावतले की, जेजू आमच्या सांगाता आसल्यार कोणीय कितें विरोध रावंक शकसना. तोच जेजू. देखून धैर्य सांडी नाकात. सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटले. हांव धैर्य सांडचें नाका. पळया पोरण्या सोल्ल्यांत दाखवाल म्हळ्यार इस्रायल परजा माताली. हांगासर नव्या सोल्ल्यांत जेजूचो दाखवाल, आमी ताचे फांटे, आमी ताचे फांटे. तोच जेजू, आमी क्रिस्तांव ताचे फांटे. आमी भावार्थान मागण्यान आनी ताची खुशी केल्ल्यान ताचे फांटे जावन उरता. हातूंत आमी चुकल्यार खातन घालतले. आमी चुकचें नाका. ताचे एक कोटोन रावया, सांगात आसता रावया. एक वोटान आसच्यांक कश्टां म्हाका चडीत फळ दिवच्याक बेणूंक पुरो, पुरवणी करूंक पुरो, कश्ट येवंक पुरो. तांची योजन आसा, तांची योजन आसा. सांपार म्हळ्यार म्हजे वयलो कांटो तो काडूंक हांवें 3 फावटी मागलें, पूण कितें सांगलें सोम्यान, म्हजी कृपा मात तुका पुरो. कृपा सगळ्याच्या निवर्ती तो पवित्र आत्मो तो सगळ्याच्या निवर्तो. देखून आमी फळ दिवचो म्हळ्यार जेजू एक वट्टले वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या मोगान भरता. मोगाचीं फळां आमी दितले. हांव त्या मोगाचीं फळां आमी दिवंक सदांच ऐतिहासिया. आज सगळ्या परजेच्यो गरजोय आमी भेटोवया. आमचे सगळी फिरगज कुटाम आनी कितले जाण आमची भक्तिका, कितले आमची वीक्षकां, कितले जाण सगळीं संवसारभर हे सांगाता मेळोन मागतना, तर आमची सगळी मागणी आज त्या सुम्याच्या हातांत आमी समर्पिया. सगळी मागणी लोकांच्यो गरजो हर एक ताच्या हातांत समर्पण आमी आज हे गीत गावन आमी मागया. जावं पुरो आमच्या पाप साहेबाक, बिस्पांक, ह्या जाकांक, सर धर्म भाव भयणींक, सर पिडेस्तांक, कोरोना पिडेस्तांक थरावळ रितींनी थंयसर आस्पत्र्यांनी भरती जाल्यान थोडी आयसीयू ना, थोड्यांक व्हेंटिलेटर फिट केलां. कितल्या जाणां फाटल्या दिसा मागिल्ले बरें जालां म्हूण तांणी सांगलां, ताजे पासत मागया. आनी हेर कॅन्सर, उस्मड आनी हेर लंग्साची पिडा, शिरांची पिडा, तकलेची पिडा आनी न्हीद पडना जावची, हाता पांयांची पडापड, गांठींची दूख, जिरवण जायना आनी तशेंच लिवराची पिडा आनी किडन्याची पिडा, पोटा भितरल्या विविध तरांच्या भागांची पिडा थरावळ आसात. भुरगीं परिक्षे भिवून आसात, पूर्व एस एच परिक्षा जावंक आसा तांचे पासत ती मागया. आनी ह्या कश्टांनी आसा पेरंट्स फावो ते फीस दिवंक पयशे नात, कामां नात, काम ओगडायिल्लीं आसात, तांकां बरीं कामां मेळोंक, काम चोतल्यांक बरीं कामां मेळोंक, तशें परगोंत आसा त्या कामाची बदलती मेळोंक, तांकां समेस्तांक बळ भलायकी मेळोंक आमी मागया. सर्वांक आमच्या भक्तिकांक हर एकल्या आतां क्रसीचो वावर धरला, क्रसीचो वावर फळादीक जावंक तशेंच विविध व्याप्त करून आसात. थोडे कडेन सील डावन जालां लॉकडावना वरवीं, फावो तो व्यार ना आनी कितें मनजाती जावं, कुंगडा पोसले जावं, सोलवणी वळख जाल्लीं आसात. सगळ्यांकी थंयसर सोमया थंय आज वरती दाळ दीस सोमया तांचे थंय घालतलोच. तांचे समेस्त वचत आमी मागया. काम सोदतल्या पासत, इंटरव्यू दितल्या पासत मागया. आनी मुखार भुरग्यांक बरें फुडार मेळच्या पासत आमची सगळीं इस्कोलां ह्या वर्सा बेगीनच उक्ती जावं आनी सगळ्या भुरग्यांक इस्कोलांचे भाग मेळोंक. 2 वर्सां जाता जाता परून तावणी शिकप ना, हांव फावो तें शिकप ना, सगळें ऑनलायन भुरगीं समाज शिकना म्हणून पेरंट्स म्हणटात. सगळ्यांक ह्या भुरग्यांनी शिकपा तें मत दिवच्या खातीर आमी मागया. हर एक भोव बऱ्या तरान जावच्या खातीर, भुरग्यांक बरो फुडार मेळच्या खातीर, जर तर शिकप बरें ना आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार आसचो ना. देखून मागया आमी सगळी पिढा संपूर्ण निर्णाम जावं. आमच्या सरकाराक बळ मागया, सरकारांक जाय तितली वॅक्सिन हाडूंक, शेती मेळोवंक, सगळ्यांक वॅक्सिन दिवंक आनी सगळ्या लोकांक वॅक्सिन घेवन बेगीन संपूर्ण मुक्त जावं आमचो देश आनी सगळो संवसार हे पिडितां मुक्त जावंक की आमी मागया. सगळे आमचे कितें गरजो आसात, समस्या आसात, टेन्शन आसात, कितले इराद्यात सगळे सोम्याक सोम्या आतां समर्पण आज ताचो आदार आमी मागोवन आज आमी मागोवंक आसा ताचो आदार आमी गावया. हांगासर जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता. ते जेजूक आमी जेजू आज आमकां येता, आमकां आमचे कश्ट जाल्ल्या न्हू, सलवणे बली जाल्ल्या न्हू, अडचणे बली जाल्ल्या न्हू, पातकाच्या वजनांत पोंदा पडिल्ल्यानो, जेजू सांगता ये ये पुता, ये बाळा, हांव आसा, म्हजे हरशीन ये. ह्या वेळार तुमच्या हांव मागतलें हांव जावं बरो गावपी गायतना तुमी तुमचे इतल्या काळजान म्हळ्यार पावता, पूण तुमचे काळजाचे उरले ती मोतींतली आशा सगळे तुमी कश्ट समासे सुम्या समर्पण हात वयर धरनच तुमी म्हणत रावा, तुमी म्हणत रावा. गांव गावपी गायतना सोम्या ते मत केंद्रीत करा. हांव तुमच्या हांगासर मागतलो. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. पळय बाबा पळय, जेजू आपयता, जेजू आपयता, सगळ्यांक आपयता, सगळ्यांक तो हुस्को आसा, सगळ्यां लागीं तो आसा. जेजू आपयता पळय, जेजू लागीं आसा पळय, जेजू आपयता म्हणजे जेजू आपडता पळय, जेजू आपडता आसता पळय, जेजू आपडता म्हाका तुका, जेजू आपडता पळय, आपयता मात न्ही आपडता तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता दुका आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता, दुका आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता. म्हणया दुका आमची पुसता. पळय सोम्या सकयल लोकांची दुकां पुसून काड सोम्या. विविध तरांनी सलोणे बरें जाल्ल्या घरान मरना जावन कुटुंबांत आदारच सगळे जाल्ले कश्टा वरवीं आज दुकान आसा सोम्या. आज तांकां तांकां आज तांकां तक्षण जेजू लागीं आसा, खंयच्याय घडये, खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा, जेजू आपयता, जेजू आपयता सगळे कश्ट, सगळी पिडा शिडा जेजू, जेजू जेजू कुपान, जेजू कुपान, जेजू कुपान म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझ्या नावान, तुझ्या नावान सोम्या मागता सोम्या, पयले स्तंभाचो सोम्या, हे कश्ट जाल्यार म्हजो मागता सोम्या. ह्या रागात तांचे सगळ्यांचे अशें ना सोम्या, तांचे तांच्या पिढेचे, तांच्या कश्टांचेर, तांचे म्हणल्यार कुटुंबाचेर, तांचे सगळे वहिवाटाचेर, सगळ्यांचे घर घराण्याचेर, तांचे सगळ्या जिविताचे अमल राग अशें ना सोम्या. त्या अमल राग पळान आतां मागता आसतना खंयचे वायट असो, खंयचे पिढेचो प्रभाव, चलवणीचो प्रभाव, खंयचो सगळो त्या अमल राग त्या पळान बंद फुटूंक परत भुजां नाश करता. सगळे वायट, सगळी पिढा आशिल्ल्या सगळ्यो सलवण्या बसपण नाश सुटका तांकां, सुटका तांकां जावं सोम्या. येत घडी तांकां सुटका जावं, येत घडी सुटका जावं, येत घडी सुटका जावं. तांचे लंग्स क्लियर जावं, तांचे रक्ताचे रक्त सगळे क्लॉट्स आसले ते क्लियर जावं आनी सगळे तांकां थंयसर तांचे सगळ्या कुडीन रक्त चलन जावन जीव सगळो संपूर्ण चलन जावं दी. नो जीव तांचे येवं सोम्या. वाळे तुजे पवित्र तें सगळं ह्या घडये तांचे माथे केस पांय नाक्षे पसर तांच्या शिरां शिरांनी रक्तान आडसनांनी कुठे हरिया बघा जीव कणा पवित्र सगळं वाडून ताका बळ भलायकी आशीर्वाद सुख संत समाधान संत समृद्ध तांकां फावो कर सोम्या. नव्या जिवान नव्या उल्हासान भर सोम्या. तुजो जीव तांचे वाळे सोम्या, तुजो जीव तांचे वाळे सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. शाला ला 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 शिया ला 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 ला. Hallelujah, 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 hallelujah. हर का वगळा स्तुती महिमा जेजू, हर का वगळा स्तुती महिमा जेजू, हर का वगळा स्तुती महिमा जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू म्हणता भिवचें नाका, खाव जेवचें नाका, म्हज्या पवित्र आत्म्या तुमकां हांव पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा येता तुमकां सगळें शिकयतलो, तुमकां सांगात दितलो, तुमकां बुजयतलो, तुमकां आणाता पर्यंत सोडून वचना, तो तुमी सांगातच रावता. त्या पवित्र आत्म्या आज तुमच्या सांगाता आपया. जेवचे बेसो सांगाता, जेव सांगाता पवित्र आत्म्या आपया. तो पवित्र आत्मा जे खंय आसा थंय आसतलो. आस्पत्रेन जावं, काम करचें जावं, एकसूरपणान जावं, बेजारायेन जावं, पिडे शिडेन जावं, सोलवणेन जावं, टेन्शनां प्रेशर खंयच आसल्यार जेजू तुमच्या सांगाता आसतलो. ह्या घडये त्या जेजूक ताचो पवित्र आत्मा धाडूंक आपया. येवका पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आपया आमी. आनी तो पवित्र आत्मा आमचें तें बरोवन उमतो दी आनी आमकां नव्या जिवान भरून दी. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सवरे येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र दोळे धांपून मागया. आत्म्या तुका आमचे मदें तुका आमचे आमचे भितर वसून या. मोदे तुज्या सक्तीन आमकां भर तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे तूं तें जिवीत उदक तूं जिवीत तेमचें उदक सस्नाक वाळची सर सस्नाक वाळची सर बुजवणदारांनी भूत देणार बुजवणदारांनी भूत देणार सगळेंच तूं चलय सगळेंच तूं चलय तूं तें जिवें उदक तूं जिवीत तेमचें उदक सस्ना वाळची सर सस्नाक वाळची सर बुजवणदारांनी भूत देणार तूं बुजवणदारांनी भूत देणार सगळेंच तूं चलय सगळेंच तूं चलय सगळेंच तूं चलय म्हणटा काय आमी सांगया येवकार पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या सगळेंच तूं चलय सगळें तुज्या हातार समर्पिता आज हांव एकलो न्ही तूं म्हज्या सांगाता आसाय म्हाका वाट दाखोव म्हज्या मुखल्या फाटल्या कुशी सांगाता आसो म्हज्या काळजांत आसो म्हज्या जिवितांत आसो तूं आसाय सोम्या ये पवित्र आत्म्या ये ये आमच्या मदें ये आमच्या काळजांत ये आमच्या भितर ये आमच्या राव भितर तूं आमचे सोवे हळू ताळ्यान आमी गावया हळू ताळ्यान येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे सक्तेन आमकां भर राव तूं आमचे सवे ह्या घडये देवाचो पवित्र आत्म्याचो अनुभव करा तुमच्या काळजान मनान एक घडीभर मावून रावन एक घडीभर मावून रावन तुमच्या काळजान मनान पवित्र आत्म्या अनुभव करा मती शांती दिल्या ताणें काळजान धैर्य आनी आत्मविश्वास दिला आतां पळय नवो जीव उल्हास आयला जिवितान नवो भरवोसो आयला तुज्या मोगाच्या आंगी ताणें आपडलां तुवें कोणा पासून ताणें मागलें ताणें सगळ्यांकी त्या सोम्यान आपडलां आनी ताचो पवित्र आत्म्या सकत तुमच्या शिरां शिरांनी आतां वाळता त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू. मोगलाप तुका सोम्या जेजू मोगलाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. जेजूचें पवित्र बेसांव घेवंक आमी आतां आयतीं जावया जेजूचें पवित्र बेसांव घेवंक आयतीं जावया हे देवाडा गीत आमी गावया कित्या खातीर तुमकां बेसांव जाय उडास काडा कितें बेसांव आज तुमकां जाय जाय जेजू हांव तुका सोडून वचना तूं म्हज्या सांगता ये म्हज्या घरान तुका हांव समर्पिता सोमया तुजें बेसांव म्हळ्यार तुमचो सोमया तुमचो म्हाका जाय म्हज्या मोतींत ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या सांगाता ये ते पवित्र आत्म्याक म्हजें थंय भर आनी आज ताणो तुजो सोमया हांव खंयच्याक हांव भियेना धैर्यान हांव जियेता सोमया जेजू तुजें बेसांव आज म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या फिरगजेचेर म्हज्या सगळ्या पिडेस्तांचेर सगळ्या संवसाराचेर आमचेर मागोवन सांगल्या सर्वांचेर आमचे इराद दिल्ल्या हर एकल्याचेर संवसार भरांत विक्षान करच्या सर्वांचेर हें बेसांव वाळोवन दी सोमया. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपा बदलाक नव्यो रिती आदारया सुलभून वेच्या अस्कत विश्यांक भावार्थाचें बोल. बापा तशेंच पुता उल्हासांनी स्तुती जावं पृथ्वी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समासामी नांवाता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. केल्ल्या बरेपणा ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. जेजूच्या उतरान, ताच्या बेसावान, ताच्या पवित्र आत्म्या बरोवन धैर्यान आमी जिवितान फुडें सरया आनी आतां त्याच जेजूच्या पवित्र काळजा उलो मारून ताचो आदार सदांच आमकां आसतलो म्हूण धड भरवशे आमी फुडें सरया. काळजा ये जेजूच्या काळजा पुजोवणेच्या मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देवका